तू मानता तोशेंस उलोय 9 मार्च 2022 बाबा टची पोरगोटनी हाँ पोरगोट करता की देवाची सुबाम आनी इस्पा भायर बेसावा हंगा सोर आनी मोजे वाटेर आसा आनी हाँ मोजे उण्यापोणांत न्हय पूण मोजा पावल बोल्लोल्या जिवितांत मारता कारण देवान ओचोऱ्याची दारां मोजे पासत उगडल्यान बापान फावो ते वावराडी मुझे पासत विचून काढल्यात हांव एफेसकारांक 3:20 मोजा जिवितान गोवाय जाता शीम मेर आनी हिशोब दोत्तोरे वयर आनी खाला देवाचो फावोर आनी उपोट बोरेपण मोजा जिवितान आयला ही मोजी परगोटनी केवीक बोलाय किची उचारनी मोजे उल्लासाचे जिवीत तोबाजाचे की जोल्माचे बोदलेक मोरण आनी पुनोन जीवन पोन जेजूचे म्हाका दिला हांव म्हजे भितर देवीक जिवीत दोबाजान मनयता जे दुवेसा वोन आनी सगले संवसाराचे भ्रश्टाचाराच्या पयस आसा आर्गा देवाक हांव जे उचारता उलयता जेजूच्या नांवान तेच म्हाका फावो जाता हांव शक्तिवंत आसा हांव बरे भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान बोल्ला हांव बोलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन माकलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे अपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जे कितें हांव पळोवंक सोदता वो म्हाका जाल्ले जाय तेच हांव उलयता उचारता हांव एक बो मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घोरान पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दिता हांव रसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणट्या पिरायेर पासून हांव जिवाळ आनी तेजवंत आसा हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जे कितें हांव कोत्ता तें फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगलेच म्हज्या बोऱ्या खातीर घडून येता सगले आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजे मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजे मन ते हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचे सांगणें पाळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाची अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचे जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारके शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नसांक मसलांक देवाची शक्ती आनी गोरताय आसा म्हूण उचारता म्हजें काळीज बरे गोठायेन चलता म्हजे लंग्स बरे तरेन स्वास घेतात आनी वायू घेतात ते सांबाळटात म्हजे किडनी लिव्हर आनी पॅनक्रियाज सारके चुकय नासतना आपलो वावर कोत्तात म्हज्या रोगताच्या दोर एका थेंब्यान देवाचे जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर गोट आसात म्हजी बोटां आपलो वावर बेस बरो कोत्तात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ स्पश्ट दिश्टी पडटा म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कात सुलसुलीत रसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाच्या सुंदरायेन बोल्ल्या म्हजे रोलेर खूब केंस आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालता आपल्या जाग्यार गोट उरूंक आनी ज्या तकलेच्या बागाक कमी केंस आसात थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालता म्हजे दांत दांतांची हाडां गम्स गोट आनी निरोगी आसात रोगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रोगतांतले सगले सेल्स आनी हॉर्मोन्स सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपले काम सारके कोत्तात म्हजे जिरवणेचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडीक दिवपाचे काम
बेस बरे कोत्तात। तशेंच सगलो पोटातलो मेल बरे भाशेन मोजी कूड दिसा दिसपोटी भायर उडयता। भुरग्याक जल्माक हाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको कोत्तात। भुरगें जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक मजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर कोत्ता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला। आनी सगले तरेचे रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडीन हांव जेजूच्या नांवान नाकारता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रोचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। देव पवित्रात्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणो, हांव जाणो। शालोम।